Welcome back to Goa News. Maya MLA Premendra Sheth has called for urgent desilting of the Bicholi and Valvanti River, which have remained unattended for years, causing crop losses due to flooding and poor water flow. WRD Minister Subhash Shirodkar said a preliminary survey will be conducted before his site visit, after which desilting work will begin to restore river capacity and safeguard local agriculture. मय मतदारसंघ जो आसा तो वाळवंटी रिवर आनी दिवचलची न्हय हे दोनूय न्हय आमकां लागता. भितर वाळवंटी जी न्हय आसा ती वेस्टर्न घाटासून सुरू जावन केरी, पर्ये, सांखळे आनी मय मतदारसंघ अशा हितून ती फ्लो जाता. आनी ह्या न्हंयेक पावसिल्ल्या दिसांनी जास्तीत जास्त फ्लड येता. गेल्या वर्सा सुद्धा आम्ही पळयला हितून पर्ये मतदारसंघ सुद्धा इफेक्ट जाल्लो. तशेंच त्याच पद्दतीन दिवचलची न्हंय जी आसा ही कुडचिरा भागांसून येता आनी बिचोलसून पिळगांवसून आमच्या मांडवी रिवरीक मेळटा. पण ह्या दोनूय न्हंयचे डिसिल्टिंग गेली 7 ते 8 वर्सां त्यापेक्षा मायजूच म्हटल्यार जाता. ह्या वर्सा डिसिल्टिंग करूंक ना किंवा जो बँक ऑफ रिवर जो आसा त्यो इतले खोलावल्ले आसा लोकांचे कल्टिवेटेड प्लांटेशन जे आसा ते नश्ट जाता. म्हणून आमी एक प्रपोजल मांडलेलो स्पीकर सर आनी हे प्रपोजल आहले डिसिल्टिंग ऑफ बोथ द रिवर्स वाळवंटी रिवर आनी बिचोलीम रिवर जे डिसिल्टिंग करप जेणे करून उदकाचो सांठो आसा तो वेवस्थीत ह्या पावसिल्ल्या दिसांनी थारोवंक शकता भितर. आनी दुसरें आसलें तें एक कंस्ट्रक्शन ऑफ फ्लड प्रोटेक्शन वॉल अलोंग द वाळवंटी रिवर एट बंदरवाडा विठ्ठलापूर हे कारापूर पंचायत क्षेत्रांत आसा. हे दोनूय प्रोजेक्ट आनी अन्य जे प्रोजेक्ट आसा म्हणजे हे दोन मेन प्रोजेक्ट आनी बाकी 24 प्रोजेक्टांचे म्हाका लिस्ट दिल्ले आहा ते वेगवेगळ्या कारणां खातीर उरलेले आसा. हेजे कारणां दिवची स्पीकर सर की कित्याक हे पेंडन्सी आसा. काही प्रोजेक्ट आहा ते एक्सपेंडिचर सँक्शनाक उरलेले आसा, काही प्रोजेक्ट आहा ते एडमिनिस्ट्रेटिव्ह सँक्शन जाल्लेले आसा, काही जावपाचे आहा. तर स्पीकर सर हांव मागता मंत्र्यांनी हेजेर थोडेशें आमकां कमिटमेंट दिवचें केन्ना जाता. स्वाती महाशय, मये कॉन्स्टिट्युएन्सी आमच्या बाब प्रेमेंद्र शेठ हांची आणि आपल्या मतदारसंघात WRD डिपार्टमेंट मार्फत कितकी कामां जाल्यात ताजी लिस्ट मागिल्ली आसा. संपूर्ण लिस्ट तुका दिल्लें आसा. 2021 आनी 22 ह्या वर्साक 12 कामां, 22 आनी 23 ह्या वर्साक 22 कामां, 23 आनी 24 ह्या वर्साक 28 कामां, 24 आनी 25 हाका 17 आनी 25 आनी 26 हातूंत 34 कामां अशीं जवळजवळ 113 कामाची टेंडर्स करून तातूंतली 80% वर्क्स आतां कंप्लीट जाल्ले आसात. जे बॅलन्स 20% वर्क जे आहा पळय न्ही ती सादारणशी हे मे म्हयन्यात कंप्लीट जातली. आता तुमी आत्ता जो विशय उलयला वाळवंटी रिवर ताचे डिसिल्टिंग करपा संबंधी आनी बिचोली न्हंय जी आहा ताजेय डिसिल्टिंग करपा संबंधी सर्टन पोर्शन्स आनी त्याच बरोबर ताका फ्लड कंट्रोलिंग रिटेनिंग वॉल बांदपा संबंधी 10 फेब्रुवारी पर्यंत हांव तुमच्या मये गांवांत येतलो. ज्या मये गांवांत आमी जे पयलीं पंप हाऊस आनी बॅरेज बांदिल्ले आसा म्हणजे डिस्ट्रिब्युशन सिस्टम केल्ले आसा ताजें उद्घाटन करपा संबंधी हांव आनी माननीय मुख्यमंत्री CM तेय येवपा आसात. जेणे करून ती स्कीम जी आसा पळय न्ही ती आमी लोकांक दिवंक शकतले. त्या वेळार हांव वाळवंटीचे आसा पळय न्ही आतां प्रिलिमिनरी आमचे सर्वे करपाक लायता आमचे इंजिनियर धाडून आनी मुखार मागीर जेन्ना हांव येतलो 10 फेब्रुवारी म्हटल्यार तेन्ना हांव एक विजीट करता थंय आनी जितले पोर्शन डिसिल्टिंग करपाक जाय किंवा ताका रिटेनिंग वॉल घेवपाक जाय ते करून दिवपाक पळयता.